थँक्यू सर, तुम्ही आमच्या हांगासर 3 दीस आमकां क्लासी घेतल्यो आनी ह्या 3 दिसांनी तुमी जे आमकां सगळे कॉन्सेप्ट शिकयले ते आमकां सारके तकलेन गेले आनी तेज्या खातीर आमकां ते सगळे कॉन्सेप्ट आतां एकदम क्लियर जाले कळटा. ते तुमी आमच्या लागून हांगासर 3 दीस येयले आनी आमकां 3 दीस शिकयले ते आमकां खूब बरें दिसलें. आनी तुमचो जो यूट्यूब चॅनलचो हांवें प्रोग्राम पळयलो तेजेर सुद्दां तुमच्या जे व्हिडिओ घातले तुमी खूब बरे आहा व्हिडिओ. हांवें थोडे ओपन करून पळयले व्हिडिओ, तेजेर सुद्दां जे तुमी कॉन्सेप्ट सगळे आमकां दाखयले ते आमकां खूब बरे आहा. थँक्यू सर, आमकां हांगासर तुमी 3 दीस आमच्या लागून Eight plus 8, 16 chapters we have covered. 16. Actually, to cover one chapter, 3 days required at least. इतले सगळो जो डिविजन आसा ते not easy. So Ajay Prabhugaonkar has tried his level best to give everything from this lesson to you. And trying all of you, I hope you will take this at home, apply it, use this in the examination time, and try to score your marks. So now for your what is important is smart study, smart answering skill, and सरांनी सांगला तसे memorize the revise within short time आणि time management. Within short time answer कसे करपाक जाय exams, that is very important. तुमकां time management म्हणजे रिवाइज पयलीं करचें पडटलें, क्वेश्चन पेपर सॉल्व करून त्या टायमान आपलो सॉल्व जातलो काय ना ते प्रॅक्टीस करचें पडटलें. प्लस सरांनी आतां तुमकां सांगलें की 3 मिनटां कशें रिवाइज करप आपूण तुमकां आतां शिकयतलो. सो प्रत्येक दीस 3 वरां सर दिवपाचें आसा तुमकां. तुम्ही घरा वचून तुमची 5 वरां तुमकां दिवपाची स्वता आजपासून सुरू. सरांनी मार्गदर्शन केलांच. हांगा जर तुम्ही आता 3 दीस हे शिकताना हांगासर वातावरण सहन करून कॉन्सन्ट्रेशन जर केलें आसत तर 10वीची परीक्षा तुमकां कांयच ना. इजिली ही वील गेट बिकॉज ही हॅज ऑलरेडी गिवन यू द आयडियाज हाव टू आन्सर. एंड देयरफॉर आय गिव यू बेस्ट विशेस फ्रॉम द होल फॅमिली ऑफ आयडियल स्कूल एंड प्रेड Almighty that He will bless upon you the brightest success possible. Okay? हांव सरांकडे रिक्वेस्ट करता की फुडल्या वर्साक वेल ऑर्गनायज आनी सुरवात जून जुलय म्हयन्यात असो विशय करपाक मेळटा जाल्यार आमी पळयतले सो दॅट आवर स्टुडंट्स वूड बी बेनिफिटेड इन अ मोर इफेक्टीव वे. चड बऱ्या पद्दतीन जातलें. तर तुमकां परत एकदां सगळ्यांक शुभेच्छा दितानाच म्हाका खरेंच आनंद जाता. सगळ्यांचं रिझल्ट बरं येवचें. हांव आतांच डिक्लेअर करता की ह्या हेतून जे कोण बेस्ट हायेस्ट मार्क्स सायन्साक घेतले आनी मॅथ्सान घेतले इरिस्पेक्टीव ऑफ स्कूल, तुमचें स्कूल खंयचें आसूं, जेंच्यांनी अटेंड केला तेंचो स्पेशल सत्कार आत्माराम गांवकर सरांच्या हस्ते किंवा आत्माराम गांवकर म्हणून आपयताले हस्ते आनी उपस्थितीन हांगा ह्या हॉलांत जातलो.